गेर्राक न्हय पूण वोर्राक मरपी रे, अशी आमच्या जाणटेल्यांची म्हणणी आसा. तुमकां सगळ्यांक म्हजो मोगाचो येवकार. हे वोपारेचो अर्थ कितेंय आसूं, पूण म्हाका हे वोपारीचो अर्थ घेवचो आसा तो असो. गोंयकार पयशे मोडपाचे बाबतींत हिमटे वा चिकू न्हय. चड करून फेस्तां परबां वेळार गरिबांतलो गरीब लेगीत आपले कडेन नासल्यार पासून दुसऱ्या कडले उदार घेवन आपणाची परब हांसत्या तोंडान मनयता. इतलेंच न्हय तर चार जाणांची तोंडां गोड करता. म्हळ्यार परबेचे जिनस दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक दिवन आपणाची खुशालपाय वांटपाक विसरना. आनी मजा म्हळ्यार दुसऱ्या धर्माचे लोक लेगीत असल्या फेस्ता परबांची रुचीन आनी आवडीन वाट पळयतात. भुरग्यांनो, आयज आमी सातवे यत्तेच्या आमच्यो परबो ह्या पाठाच्या आदारान ह्यो परबो मनोवपा फाटलो मुखेल हेत समजून घेवया. तशें पळोवंक गेल्यार 365 days गोंयकारांच्यो परबो. म्हळ्यार गोंयांत वेगवेगळ्या धर्मांचे लोक राविल्ल्यान ह्या लोकांच्यो दर दिसा परबो. पूण चवथ, दिवाळी, नातालां आनी रमजान ईद ह्यो चार गोंयच्यो मुखेल परबो. आमच्या हिंदू भावांच्या पंचांगा प्रमाण भाद्रपद म्हयन्यान चवथ येता. चड करून हो भाद्रपद म्हयनो ऑगस्टाच्या शेवटाक वा सप्टेंबराचे सुरवेक येता. ऑगस्ट सप्टेंबर म्हळ्यार कसलें वातावरण आसता? हय, शेतकाराक मातसो विसव वा सुसेग घेवपाचें, कारण शेत रोवन तें नडून ताका सारें घालून जाल्लें आसता. ह्या वेळार धर्तरी सामकी पांचवी चार जाल्ली आसता. रानावनां फुलां फळांनी भरिल्लीं दिसतात. चिड्डे, हरण हीं फुलां, तर कांगल्यो, माट्टीचीं फळां, लिंगडीचीं फळां हातूंत रानां घसघशीत दिसतात. तशेंच आमच्या पोरसांनी आनी दोंगरांनी तवशीं, घोसाळीं, दुदी, चिबडां अशे तरेची जायतीच पिकावळ पळोवंक मेळटा. ह्या सगळ्या फळां फुलांचो सुमेळ आमकां गणपती खातीर तयार करतात ते माटोळेंत अणभवूंक मेळटा. चवथ ही गोंयची मुखेल परब. घरांतले दादले चवथीचें सामान हाडूंक, घर रंगोवंक, मखर रंगोवंक गुल्ल, तर बायलो खाणां करूंक. मखर म्हळ्यार गणपती पुजतात ती सुवात. बरें आसा, चवथीच्या निमतान हिंदू बायलो कसलीं कसलीं खाणां करतात? हय, नेवऱ्यो, मोदक, वडे, सोजी, गोडशें, रोस आनी तरातरांच्यो भाजयो. घरांतलीं भुरगीं तर नवे कपडे आनी फोग हांची वाट पळयतात. भुरग्यांनो, पयलो संदेश. फोग लावप म्हळ्यार आवय बापायच्या दुडवांचो धुंवर करप. इतलेंच न्हय तर सैमाचें प्रदुशण वा पल्युशन करप. मागीर तो खंयच्याय फेस्ताक वा परबेक जावं, आमी फोग लावपाचो उणो करपाक जाय वा टाळपाक जाय. अशें करून आमचें सैम आमी फुडले पिळगे खातीर सांबाळून दवरपाक जाय. चवथीचो दीस येता. घराघरांनी गणपतीची मूर्त पुजेक लायतात. झांजी घुमटांचो आवाज, अभंगाचो सूर, उजवातींचो परमळ वा वास, जेवणांच्यो पंगती, पकवानांचो घमघम, फोगांचो धुंवर हांणी आसमंत म्हळ्यार स्पेस वा स्काय भरून वता. गणपती बाप्पा मोरया, फुडल्या वर्सा बेगीन मेळुया असो गजर करीत करीत ही खोशयेची परब केन्ना सोंपता हें कळ लेगीत ना. भुरग्यांनो, दुसरो संदेश. ही परब आमकां वेगवेगळ्या गणपतींच्या गुणांचें दर्शन दिताच, देखीक, तो आमकां बुद्द दिता, आमचेर आयिल्लें संकट निवारता आनी आदी. पूण तेच बरोबर ही परब आमकां आमच्या सैमा कडेन ओडून व्हरता. हे परबे निमतान कितलेशेच लोक रानावनाचें दर्शन घेतात. ह्यो रानवटी वस्तू सोदूंक दोंगरांनी जळीमळी भोंवतात, सैमाच्या गोपांत रावतात. कितलो सुंदर हो अणभव! हो सुंदर अणभव, हें सैम सांबाळून आमी आमचे फुडले पिळगेक दवरपाक जाय. चवथी उपरांत दिवाळी येता. शेतांत भांगरा सारकें पीक पळोवन शेतकार खुशाल भरीत जाता. तेच उमेदीन तो शेत लुंवता, भात मळटा आनी फोव कांडटा. घराघरांत भुरगे आकाश दिवे करतात. वाड्या वयले भुरगे एकठांय येवन नरकासूर करतात. नरकासूर हें वायट प्रवृत्तीचें म्हळ्यार वायट चालींचें प्रतीक, म्हळ्यार कुरू वा सिंबॉल. समाजांतल्यो वायट प्रवृत्ती नरकासुराच्या रुपान लासून उडयतात आनी पणट्यो पेटोवन बऱ्या प्रवृत्तींक येवकार दितात. सगलो वाठार पणट्यांच्या उजवाडान चकचकता. भुरग्यांनो, तिसरो संदेश. आमचे भितर आशिल्ले सगळे वायट गूण म्हळ्यारूच एके परीन नरकासूर. ह्या नरकासुराचो भगवान कृष्णान वध केलो वा ताका नश्ट केलो. आमी लेगीत देवाचे बरे गूण आपणावपाक जाय आनी आमचे भितर आशिल्ले हे वायट गूण म्हळ्यार नरकासूर आमी ना नपयत करून उडोवपाक जाय. हें आमी कशें करूं शकतात? हय, इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, "Strike on the positive and negative will disappear." म्हळ्यार तुजे भितर जे बरे गूण आसात त्या बऱ्या गुणांचो परत परत वापर करीत राव. अशें केल्ल्यान तुजे भितर जे वायट गूण आसात ते आपोआप ना नपयत जातले वा नश्ट जातले. दिवाळेच्या दिसांनी आंबाडे बरे जून जाल्ले आसतात. हाची संद घेवन गोंयकार आंबाड्यांचे आंबट गोड करमेक करून ते रुचीन खातात. दिवाळेचो खाशेलो पदार्थ म्हळ्यार फोव. त्या दिसा तरातरांचे फोव करतात. रोसांतले, ताकांतले, दुदांतले, धंयांतले, बटाट फोव तशेंच तिखशे फोव. लक्ष्मी म्हळ्यार धनसंपत्तेची देवी. ह्या खातीर पसरकार आपणाच्या धंद्यांत आपणाक भरपूर फायदो जावचो म्हण लक्ष्मी पुजन करून लक्ष्मीचो आशिर्वाद घेतात. भुरगे मात प्रसादा खातीर गर्दी करतात. डिसेंबराच्या निमण्या सप्तकांत ख्रिश्चन भाव नातालांची परब मनयतात. नातालांची तयारी खूब दीस आदींच सुरू जाता. घरांत वा घरा मुखार गोठो करतात. तातूंत जुजे, मॅरी आनी बाळक जेजूच्यो मुर्ती दवरतात. तशेंच घराघरांनी नखेत्रां लायतात. नातालांचो केक, दोस, बेबीक, नेवऱ्यो, मांडारे पळोवन तोंडाक उदक सुट्टा. तोंडाक उदक सुटप म्हळ्यार रूच येवप. 24 तारखेर रातच्या 12क इगर्जेंत नातालांचें मीस जाता. व्हडा संख्येन लोक इगर्जेंत मिसाक वतात. मीस जाल्या उपरांत हे लोक एकामेकाक परबीं दितात. तशेंच मिसा सावन घरा येतकच लेगीत एकामेकागेर वचून ते नातालांची परबीं दितात. नातालांच्या निमतान गांवागांवांनी गायनांच्यो, नखेत्रांच्यो आनी गोठ्यांच्यो सर्ती जातात. भुरग्यांनो, आयचो चवथो संदेश. हे नातालांचे परबेचो मुखेल संदेश म्हळ्यार जेजू क्रिस्त, जाका ख्रिश्चन समाज देवाचो पूत मानतात, तो देवाचो पूत जावनय एका गोरवांच्या गोठ्यांत जल्मलो. हाचोच अर्थ असो की तो खालतो वा ल्हानवीक जालो. आमी हो ताचो खालतेपणाचो ल्हानविकायेचो गूण आमच्या जिवितांत आपणावपाक जाय. मागीर येता रमजान म्हयनो. आमचे मुसलमान भाव हो म्हयनोभर उपास करतात. म्हळ्यार सगळे जाण जांकां गिन्यान आसा, जे दुयेंत ना वा जांकां भलायकेची कसलीच अडचण ना, तीं सगळीं मुसलमान भाव भयणां सूर्य उदेल्या उपरांत ते सूर्य मावळचे पयलीं कांयच खायनात वा पियेनात. उपरांत चंद्राचें दर्शन घेवन उपास सोडटात. सगळे जाण नवे कपडे घालतात, मशिदींत वतात, थंय नमाज पडटात वा वाचतात. ह्या दिसा ईद मुबारक म्हणून एकामेकाक परबीं दितात. रमजानाचें पकवान म्हळ्यार शीरखुर्मा. आयचो पांचवो संदेश. मुसलमान भाव भयणां रमजान म्हयनोभर उपासा सांगाता वायट पळयनात, वायट आयकनात आनी वायट उलयनात. अशें करप म्हळ्यार आपलो आपल्या मनाचेर शेक चलोवप. ह्या खातीर हे तांचे बरे करणेचो बरो परिणाम उरिल्ल्या 11 म्हयन्यांचेर पडटा आनी तांचें तशेंच भोंवतणच्यांचें जिवीत सुखी जाता. आमच्या जिवितांत रंग ना जाल्यार कशें जायत? हय, ही रंग गुलालाची परब म्हळ्यार शिगमो, जो फाल्गून म्हयन्यांत येता. धोल वाजोवन शिगम्याक सुरवात जाता. ल्हाना व्हडाचेर खोशयेचो हुंवार येता. म्हळ्यार सगळे जाण पिरायेचें बंधन नासतना ह्या शिगम्यांत वांटो घेतात. रोमटां, तालगडी हांच्या आवाजान धाय दिको भरून वतात. जाणटे नेणटे व्हडा उमेदीन वांटो घेतात. पुनवे दिसा होळी. त्या दिसा एकामेकाचेर रंग गुलाल मारतात. वर्सभराचें वायट तितलें होळयेच्या होमकणांत वा उज्यान लासून हिंदू लोक नितळ मनान नव्या वर्साक येवकार दितात. आयचो सवो संदेश. जावं चवथ जावं ईद, परबो सगळ्यांक एकचाराची शिकवण दितात. ह्या निमतान सोयरे धायरे एकामेकागेर पावतात. हांसून खेळून सगळे परतून आप आपणाल्या कामांक लागतात. ह्यो परबो मनोवपा फाटल्यान म्हत्वाचो हेत म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन शारिरीक आनी मानसीक आळस फाफडून नवे उमेदीन नवे उर्बेन कामांक लागप. भुरग्यांनो, ह्या पाठाच्या आदारान आमकां जायत्या बऱ्या संदेशांची वळख जाली. वता वता तांचेर एक धांवती नदर घालुया. पयलो, फोग लावपाचो टाळप. दुसरो, सैम सांबाळप. तिसरो, आमचे भितरलो नरकासूर म्हळ्यार वायट करणी नश्ट करप. चवथो, खालतेपणान वा ल्हानविकायेन जियेवप. पांचवो, मनाचेर शेक चलोवप. आनी सवो, समाजांतले सगळे वायट हुलपावप आनी एकवटान जियेवप. तुमचे खातीर घरपाठ. ह्या पाठांत आयिल्लीं सगळीं नवीं उतरां तुमच्या कादेनाचेर बरयात. तशेंच वाक्प्रचारांचो वाक्यान उपेग करात. तशेंच म्हजी आवडीची परब ह्या माथाळ्या खाला 10 ते 15 वळींनी निबंद बरयात. देव बरें करूं.